बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन आमेन. सुरवेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमची सवय आसूं. जेजू ह्या संवसारांत एक किरीत मिसाव घेवन आयलो. हें मिसाव फुडें व्हरतना ताणें भेदभाव केलो ना, जात कात पळयली ना, गरीब ग्रेस असली अंतर दवरली ना, पूण सगल्यांक सोगोट जालो. आपल्या मनाची खबर करतना तो असो उद्गारलो, जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारीत तेन्ना सगल्या मनशाक ओडून हाडटलो. जेजू बरो गवळी ह्या संवसारांत सगल्यांक एकठांय सांबाळूंक वावुरलो. सगल्या मेंढऱ्यांचो ताका हुस्को. हें सोत आयच्या शिव वर्तमानांतल्यान वेंचून काडलेलो विशय आमचे मुखार दवरता. आनिकूय मेंढरां आसात, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. आयज बऱ्या गवळ्याचो आनी धर्मप्रांतीक सिमनारीक भेटयलेलो आयतार आमी पाळटा. आमच्या धर्मप्रांतान पाद्रीचे आकारणीक वावर अदीक प्रमाणीक कोत्तोली 3 घरां आसात. सालिगांवची धाकटी सिमनार, रायतूची व्हडली सिमनार आनी आदले गोंय आसलेले गवळीक विद्या मंदीर. ह्या आकारणीच्या घरांतल्यान आमकां जेजूच्या काळजा सारके सगल्या शेळ्यांचो हुस्को दोतोले गवळी मेळूं म्हूण मागतना पवित्र सभेन आयचे जबाबदारी वळखून एकचार सांबाळटली आनी जियेतली मनशां आमकां कोर म्हूण मागुया. आनी सुरवातेची कल्पना मनात धरून पास्काचो चवथो आयतार बऱ्या गवळ्याचो आयतार म्हूण आमी समरमतां. आमकांय सगल्यांक बरे गवळी कोर म्हूण ह्या मिसान कुरपानी गोठाय मागुया. आनी भेट आमकां फळां बरी जावंक सोबार बासांनी आमी चुकल्यांव देखून बोगसणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भुणेनू म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भुणेनू म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताचे संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या रया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सोम्या देवा देवाची शेली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे.
कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आयच्या मिसान 3 ते 6 पयलें ते 9 सोंपलोल्या रिटा बार्बोजा हे आमचे भयणीक सुर्गीचे सूख आमी मागुया. 2 ते 9 आमची ओत्मीक तयारी आमच्या फेस्ताक मायंदी देव सायबिणीचे नोवेन आमी समरमताव. आनी 3 ते 9 देवा कारगा दिवन आपल्या जिविताची 21 वर्सां समरमता रोशेल वेरोनिका डायस हे आमचे भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद बेसावा मागुया. तेच परी मागूंक लायला क्रिस्टिफा फर्नांडीस हो आमचो भाव आपलो जल्म दीस समरमता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद बेसावा मागुया. तेच परी आमचो गांवचो यादनीक फादर पेद्रो मिरांडा आपल्या यादनीकपणाची 50 वर्सां समरमता ताचे ह्या यादनिकी मुणयारपणाचेर देवाचो आशिर्वाद बेसावा मागुया. प्रितीच्या बापा तुज्या आज्ञा परमणे आमच्या बऱ्या गवळ्यान आप खोशयेन शेळया पासत आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ह्या व्हडा मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दितां आनी संवसाराच्या समेज मनशांक ते एकाच गवळ्याचो मोग ओळखून ताच्या हिंडान भितर सरूंक कृपा दी म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरजेच्या फुडाऱ्यांनो आनी जाणट्यांनो, एका पिडेवंताक ताय आमी एक दयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी कोतात आनी तो कोणाचे पोतवेन बरो जाला तें जाणो जावंक सोदतात. तर सगल्यांक तुमकां आनी इज्रायलच्या आख्खे पोरचेक आमी कळीत कोता. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलोल्यांतल्या पुनर्जीवन केल्ल्या नाजारेतच्या जेजूक क्रिस्ताच्या नांवान आमी ताचे पोतवेन हो मनीस हांगा आसा ताका आमी बरो जावन उबो केला. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरेंच म्हणल्यार ताका देवान कोणशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्याच्या कोणाच्या वरवीं सोडवण मेळूंक शकना. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसल्यान आनी दुसरें नांव मळबाक आला देवा मनशाक दिवंक ना. देवाचें उतर हे देवाचे उडोवकार. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. जबाब. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेन नासलोलो. मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुराच्या विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर.
हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्यो. जबाब: जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जाल्लो कोणशा संदीचो फातर. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत रावन आमी तुका सूख मागता. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माई मोग मितमेन नासलोलो. जबाब: जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. बागेवन जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांच जावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातोल्या, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या हाची आमकां खात्री आसा. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं बी रावया. सोमी म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढऱ्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआं पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून फारिजियांक म्हणलें, हांव बरो गवळी. बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. पूण मुशारीकार जाल्यार आपूण गवळी न्हय आनी आपली खाशाची मेंढरां न्हय देखून लांडगो येता तो देखता आनी मेंढऱ्याक सांडून पार काडटा. आनी लांडगो तांकां धरून वता आनी दुस्पटायता. तो मुशारीकार आनी ताका मेंढरांचें कांय पडूंक ना देखून तो पळून वेता. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढरां पासत म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, तीं ह्या गोट्यांतलीं न्हय. तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तीं म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच इंड जातलो आनी एकूच गवळी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परतून घेता देखून बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना, पूण म्हजेच खुशेन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका
पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज पास्काचो चवथो आयतार आनी ह्या आयताराक बऱ्या गोवळ्याचो आयतार म्हूण आमी समरमताव. जेजू बरो गोवळी आनी आमकांय बरी गोवळी जावंक तो आज आपोवणें करता. भावा भयणानो, ह्या बऱ्या गोवळ्याचेर नियाळ करतना कांय दुसऱ्या बऱ्या गोवळ्यांचेर आमी नियाळ करुया. पयलो म्हणटा तो बागिवोन सांत मॅक्सिमिलियन कोल्बी. तो जालो एक बरो गोवळी. आमी जाणाव जेन्ना दुसरें विश्व झूज चलतालें तेन्ना आपलो सांगात्या पासत जो बोणकोणींत आसलो ताचे पासत तो आपलो जीव दिता आनी आपलो जीव दिवन ह्या आपल्या सांगात्याचो जीव तो साल्वार करता. दुसरो एक बऱ्या गोवळ्याचो नमुनो म्हळ्यार आमकां आर्चबिशप ऑस्कर रोमेरो. भावा भयणानो, आपले पोरजेक नीत मेळोवन घेवचे खातीर गरीब लोकांचे होक सांबाळून दवरचे पासत आज बिस्पान आपल्याच जिविताचें बलिदान केलें. ताच्या मरणा दिसा असो एक तोकटो तांच्यांनी घातलो. बिशप ऑस्कर रोमेरो, यू डीड नॉट डाय. You live in the struggle of your people. You are a shepherd who laid down his life for his people. बाबा भयणानो, बिशप ऑस्कर रोमेरो जालो एक बरो गोवळी. जाणें आपले पोरजे पासत आपलो जीव दिलो. पोरजेक बरेपण फावो जावचे खातीर ताणें आपल्याच जिविताचें बलिदान केलें. आनी तिसरो बऱ्या गोवळ्याचो नमुनो म्हळ्यार आमकां आमच्याच दोन प्रांताचो आस्कारी बागिवोन जुझेवास. आमी जाणाव श्रीलंकेन क्रिस्ती भावार्थ वाडोवंक एक बरो गोवळी कसो तो श्रीलंकेंत वेता आनी श्रीलंकेंत बरो वावर तो चालू करता. भावार्थ विस्तारपाचें काम ताणें चालू दवरलें. श्रीलंकेंत वावरतना आपल्या शेळयांची तो ओत्मीक भूक भागोवंक तरेकवार बेस आपणायता आनी तांचे भायर सांडलेल्या शेळयांक सोदूंक तांकां परतून देवाशी लागीं हाडूंक तो वेता. आनी हे भाशेन बागिवोन जुझेवास ह्या श्रीलंकेंत आसलेल्या लोकां सवें एक बरो गोवळी जाता. बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा हांव बरो गोवळी. आनी एक बरो गोवळी आपलो हिंड बरोबर एकठांय दवरता. एक बरो गोवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिवंक तयार. कित्याक लागून जेजू म्हणटा हांव बरो गोवळी गाय. भाव भयणानो, हाका 4 कारणां आसात. पयलीं ही कारणां सांगच्या पयलीं इज्रायेलान 2 लोकांचे ऑक्युपेशन आसतलें. पयलें ऑक्युपेशन म्हणटा हो पयलें काम म्हणटा तें थंयसर जायतो लोक शेत कामोताचें काम करतालो. लोकांची जायतीं शेतां आसतलीं आनी हो इज्रायली लोक कोश्टी वावर करपी. जायतीं जाणां आपल्या शेतान आपलो दिसा दिसपट्टो वावर करतालीं. दुसरो ऑक्युपेशन वो दुसरें काम म्हणटा तें लोकांचें जायत्या जाणां कडेन
जायत्यो शेळयो बैल गोरवां ओ बोकडां आसतलीं आनी ह्या शेळयांचो सांबाळ करूंक जायते फावटी एका दोनयाच्यान आपणा लागीं जायनासतले कित्याक सोबार शेळयो आशिल्ल्यान हे जे दोनी आसतले ते कांय जाण भाड्याचे गोवळी हाडटाले आनी भाड्याचे गोवळी हाडल्या उपरांत हे गोवळी तांची फावो ते परी निगा घेयनासतले जशे परी एक बरो गोवळी जो आपल्या शेळयांक वळखता तांची बरे भाशेन तो निगा घेता सांबाळ करता ते भाशेन हे भाड्याचे गोवळी तांची बरे भाशेन सांबाळ करिनासतले एक बरो गोवळी 4 बासांनी आपल्या शेळयांची निगा घेता पयले सुवातेर एक बरो गोवळी आपल्या शेळया मुखार वेता आपल्या शेळया मुखार वचून मुखार कसलोय डेंजर आसा तांकां बरे वाटेर बऱ्या मार्गार एक बरो गोवळी आपल्या शेळयांक व्हरता आनी भाव भयणांनो जेजून हेंच केलें जेजू बरो गोवळी कसो मुखार तो चल्लो आनी बऱ्या रस्त्यार बऱ्या मार्गार ताणें आमकां सगल्यांक व्हेली दुसरे सुवातेर एक बरो गोवळी मुखार वेता तेन्ना पळयता आपल्या शेळयांक कसलोय डेंजर आसा जाल्यार आमी जाणाव जायते फावटी शेळयो बरोबर चलतना जी वायल्ड एनिमल्स आसली रानवटी जनावरां ती जायते फावटी ह्या शेळयांक खावंक एटॅक करताली वो प्रयत्न करताली आनी हाका लागून एक बरो गोवळी जो आपल्या शेळयांक वळखता तो ह्या वायल्ड एनिमल्स वो रानवटी जनावरांचेर झूज मांडटालो तांकां धांवडावपाचो प्रयत्न करतालो आनी हे भाशेन अशे तरेन दुसरे सुवातेर आपल्या शेळयांचो जीव राखूंक तो वावरतालो तिसरे सुवातेर एक बरो गोवळी आपल्या शेळयांची निगा घेतालो जर तर आपल्यो शेळयो सांडल्यो वायट रस्त्यार वायट मार्गार जळी मोळीशी पडल्यो जाल्यार एक बरो गोवळी आपल्या शेळयांक आपल्या हिंडांक बरोबर एकठांय करतालो आनी बरोबर एकठांय दवरून तांची तो बरे भाशेन निगा घेतालो आनी चवथे सुवातेर भाव भयणांनो एक बरो गोवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखतालो तांकां सगल्यांक ताणें नांवां दवरलेलीं आनी जितले फावटी हो बऱ्या गोवळ्याचो ताळो त्यो शेळयो आयकताल्यो ताच्या ताळ्या प्रमाणे ताच्या आवाजा प्रमाणे ह्यो शेळयो ताचे फाटल्यान वेताल्यो आनी हे सगळे ह्यो चारय वस्तू आमी जेजूच्या जिवितान पळयता जेजू आमचे मुखार वाट चल्लो आमकां बरो मार्ग बरो रस्तो जेजून दाखयलो जायते फावटी आमच्या रस्त्याचेर आमी वेताना जायतीं वायल्ड एनिमल्स आमचेर एटॅक करतालीं जायते फावटी पातकां पडून आमी वायट रस्त्यार हांगा थंयसर आमी भोवूंक गेलोलीं जायते फावटी ह्या बऱ्या गोवळ्याचो ताळो आयकूंक आमी फाटीं उरल्या पूण जेजून आमकां सगल्यांक बरोबर दवरल्यान आनी हाका लागून जेजू म्हणटा हांव बरो गोवळी आनी भाव भयणांनो जायते फावटी आमी चिंततल्या बरो गोवळी म्हणल्यार आमच्या मनान येता फकत यादनीक मोटवाशी आनी माद्र भयणी ह्योच जावन आसात बरे गोवळी भाव भयणांनो आमकां उगडास करुया जेन्ना आमी बावतिजमाचो संस्कार घेतला तेन्ना जेजूच्या त्रिपेट कार्यान आमी वांटो घेता यादनिकी प्रवादी आनी रायाळ कार्यान आनी एका रायाळ ह्या रायाळ कार्यांत आमी वांटो घेतना
तूं आनी हांव जावन आसा बरो गवळी आनी एका बऱ्या गवळ्याचें काम शेलया पासत आपलो जीव दिवप, शेलयांचो हुस्को काळजा मनान घेवन जियोवप, शेलयांक बरो मारूंक बरो रस्तो दाखोवप. आनी हेच कितें आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप, थंयसर आमी पळयता कशे भाशेन पेद्रू आनी जुआंव बरे गवळी जातात. निकतेंच तांच्यांनी नाजरेच्या जेजूच्या नांवान एका जल्मातावन अपंगूळ मनशाक तांच्यांनी बरो केलोलो आनी ताका बरो केलो तो पळोवन जायते जाण नाटकायेन भरतात. तांकां प्रस्न करतात आनी म्हणटात, तुमी हें अशें कशें केलें? आनी पेद्रू आनी जुआंव तांकां कांय बरो जबाब दितात. हें सगलें आमी नाजरेच्या जेजूच्या नांवान केलें. भाव भयणांनो, तांचो बाबार्थ जेजूचेर तीर आनी गोट आसतलो. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक तांच्यांनी खासगी जिवितान अनुभवलो. ह्या बऱ्या गवळ्याचो अनुभव जिवितान घेवन ह्या बऱ्या गवळ्याच्या नांवान समाजान बरेपण विस्तारूंक तांच्यांनी दोगांयनी आपली पावलां मारली आनी हाका लागून बऱ्या गवळी ते समाजान जावंक वावुरले आनी तांचेर जायत्या जाणांनी विस्वास आनी बाबार्थ दवरलो. आयज तुका आनी म्हाका उलो आमी बरे गवळी जावंक. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागीवन जुआंव आपले पयले चिटीन आमकां दोतोन शिकयता आनी दोतोन शिकोवन आमकां म्हणटा, देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक फावो तें ताणें केलें, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतां सावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक कितें जातलें तें अजून पर्यान उगडापें जालें ना. बाबा भयणांनो, तुका आनी म्हाका देवान बावतिस्मा दिसा विचून काडल्यान आनी आमी सगलीं देवाची मोगाची भुरगीं. आनी मोगाची भुरगीं कशीं आमकां सगल्यांक आपोवणें आसा, जें मिसांव तुका आनी म्हाका दिलां. बरे गवळे कशे, बरे गवळी कशे ह्या समाजान वावरूंक. आज ह्या बऱ्या गवळ्याचेर आमी नियाळ करतना जशें जेजून म्हळें शिव वर्तमानान, हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या शेळया पासत जीव दिता. बरो गवळी आपल्या शेळयांक बरो मारूंक बरो रस्तो दाखयता. तांचो सगल्या वेळार सगले सुवातेर सांबाळ करता. ह्या बऱ्या गवळ्याचेर नियाळ करतना आमच्या जिवितान 3 वस्तू आमी व्हरुया. पयले सुवातेर आमकां सोंसणीकायेचो गूण आमी मागुया. आमी जाणाव बरो गवळी जायते फावटी आपल्या शेळयांक अशें करात तशें करात म्हूण सांगता, पूण जायते फावटी शेळयो आमच्यो आसात त्यो आमचो ताळो बेऱ्या कानार घेतात आनी बेऱ्या कानार घेतल्या उपरांत जायते फावटी आमकां दिसता आमी तांकां सोडून दिल्यार बरें, कित्याक कितलेंय सांगल्यार ओमत्या कळशार उदक. जायते फावटी बरें सांगलोलें आमचे शेळयो आमचे आयकनात आनी हाका लागून भाव भयणांनो, अशें तांकां सांगूंक तांचें जिवीत बदलूंक आमकांच सोंसणीकाय आसपाची गरज. तर पयले सुवातेर सायबा सोंसणीकायेचें मन आमकां फावो कर म्हूण बापाचो आदार मागुया. दुसरे सुवातेर लुकाच्या शिव वर्तमानान 15व्या स्वरान थंयसर आमकां 3 वपारी मेळटात. सांडलोल्या नाण्याची, सांडलोले शेळयेची आनी वेचीक पुताची वोपार थंयसर आमकां मेळटा. बाबा भयणीनो, ही शेळी सांडल्या उपरांत हो गवळी
आपल्या 99 शेळयांक थंयसरूच दवरता आनी जी एक सांडल्या तिचे सोदीक वेता आनी ती मेळ्ळ्या उपरांत खुशाल जावन आपल्या खांदार मारून तिका हाडटा. एका बऱ्या गवळ्याक हुस्को आपल्या शेळयांचो. आमी बरे गवळी कशे आमच्या शेळयांचो हुस्को धरून जिवया आनी हुस्को धरून जियेतना ज्यो आमच्यो शेळयो वायट रस्त्यार वायट मार्गार वेतात तांकां शिटकावणी दिवया. आनी तिसरे सुवातेर बरो गवळी आपल्या शेळयांक वळखता आनी ताच्यो शेळयो ताचो ताळो आयकून ताचेशी परत येतात. भावा भयणांनो, बरे गवळे कशे आमच्या शेळयांची ओळख आमच्या काळजा मनांत आसपाची गरज. जेन्ना आमच्या शेळयांक आमी बरे भाशेन वळखता तांची असोकताय ती आसा तशी आमी मानून घेता आनी तांचे असोकतायेंतली भायर सरूंक आमी तांकां आदार दिता. तांकां बरें उतर दिवन तांकां ह्या वायटांतली भायर सरूंक आदार फावो करता. तेन्ना एका बऱ्या गवळ्याचें जिवीत आमी जियेता. तर आमच्या शेळयांची ओळख घेवन आमी जिवया. तांकां फावो तसलें बरें मार्गदर्शन दिवन जिविताच्या रस्त्यार तांकां हाडूंक ह्या मिसान करपा मागुया. आमेन. उबे रावया. आमचो बावाड तीर आनी गोट करून म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वेच्या रुसनाराक आनी जेसू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आकवार मरयताय जल्मलो, पोस पिलाताल ताणें कोस सोंसले, ताका खुसाल सोडलो, तो मेलन ताका निखिपिलो, तो मेले मोदेव देवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला, तुवें तान जिवेल्या मेल्यांची मस्मी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोली पवित्र सुवी, भक्ताचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, फुडेचे जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बऱ्या गवळ्या मुखार दवरुया. बरो गवळी एकठांयता. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख दोळ्या मुखार दवरून आपल्याक काल आशिल्ले पोजेचो एक हीण घडून हाडूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. बरो गवळी गाय बांदता. आमच्या राजगीक फुडाऱ्यांनी आपलेपणाक लागून पोजेक घायल करूंक न्हय, पूण बऱ्या सवलती उद्देशी तिच्या घायल जाल्ल्या परिस्थितींक इलाज दिवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. बरो गवळी वळखता. आमी एकाच हिंडाचे वांगडी म्हूण जाणा जावन एकामेकाची परिस्थिती आनी गरज वळखून वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक सगोट जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. बरो गवळी फुडाकार घेता. आयज 2 प्रांतीक पाद्रीच्या आकारणीच्या घरांक खातीर भेटयल्लो आयतार पाळटाव. ह्या घरांतल्या आमकां जेजू सारके बरे गवळे मेळून म्हूण आनी ह्या वावराक मोजत करून आमी उदारपणान फुडाकार घेवन म्हूण देवा लागीं मागुया.
स्वर्गसान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सर्वेस्परा देवा, काय आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान सगली आयकून घे आनी हे कोवीड महामारी पिडेक लागून जायतीं आमची भाव भयणां कश्टवतात तांकांय पेकोवणी फावो कर आनी आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. संवसारांतल्यो मोजात पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो चलत्यो आनी योग्यो ओगोणेता कोश्यो मात्यो तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलोय बाकी सोय मागतात न्ही सोयलोय तोच पेट तुका करता पळोय. पासत मोगान जेजून आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ताणें तुका पेटयलोले ओप्रिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समर्पिता आनी तांचो मोग आमचे जिणेंत निर्फळ जावूंक कधीच निर्मी नाका म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराच्या देवाक दिनवासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परतून सपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रोगत, पातकाचे बोगसणे मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपर गोठुया. सुम्या जेजू आमी येवन दोगाता आनी एकाच इतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येचून आमी तुजें मरण परगटा. जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगत जेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दरेका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जोसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जोसेवास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. मोगाळ बाबा भयणानो, सांत माक्सिमिलियन कोल्बे, बिशप ऑस्कार रोमेरो आनी भाग्यवंत जोसेवास आमकां बरे गवळी जाले आनी सोबार दुसरे बरे गवळी आसात जांचेर आमी नियाळ करूंक जाता. आज जेसून शिकयल्लें मागणें म्हणटाना आमकांय बरे गवळी कर आनी आमच्या शेळयांची बरे भाशेन निगा घेवंक आमकां सगल्यांक करपा दी म्हूण बापाचो आदार मागून म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेशा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं,
तुशी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां टाळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची कागलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमची कागलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी. हो बरो गवळी आमच्या दर एकल्याच्या काळजान येवन आमकां बऱ्यो शिळयो आनी बरे गवळी करतलो. हे शिलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें दारण कर. क्रिस्ताच्या रक्ताक म्हाका दादोस कर. नाणूय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कश्टानू म्हाका खूब करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या. प्रार्थुया. बोदयाळ बापा, आमी सदां बऱ्या गोवळ्याच्यो शिळयो जावंक आनी तुजे कशे परमणे येरा मनशांक ताच्या हिंडांत हाडूंक आमी ओतरेकतांव. देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली संपूर्णायेन एक कर.
की मुजोरीकारांनी आनी नागोवण्यांनी दुस्पट आयलेली दुसरी मेंढरां आमची देख घेवन बऱ्या गोवळ्याचो ताळो ओळखूंक आनी ताच्या हिंडान भितर सरूंक पावतली. तेन्ना एकूच हिंड आनी एकूच गोवळी आसून आमी सोमेज तुका एका ताळ्यान वळखतल्यांव. हो दीस बेगीन पावय म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.